जीव्यानोमुन्यं देवाचे सासायच्या आमचे पासून मागपोवीत आत्मा आमचे रासमून उवत्या पोक्ता कायतान जीव्यानोमुन्यं देवाचे सासायच्या आमचे पासून मागपोवीत आत्मा आमचे रासमून उवत्या पोक्ता कायतान जीव्यानोमुन्यं देवाचे सासायच्या आमचे पासून मागपोवीत आत्मा आमचे रासमून उवत्या पोक्ता कायतान जीव्यानोमुन्यं देवाचे सासायच्या आमचे पासून मागपोवीत आत्मा आमचे रासमून उवत्या पोक्ता कायतान जीव्यानोमुन्यं देवाचे सासायच्या आमचे पासून मागपोवीत आत्मा आमचे रासमून रोज साराक मोयमा तारुकाक मोयमा उवत्या देवाक मोयमा सोशे आदी तोशे जाता आनी ससनाच्या ससना Amen. Bovortia bogta kaitan chivianomunia devaci sasaitya आमचे पासून मागपोवीत आत्मा आमचे रासमून Bovortia bogta kaitan chivianomunia devaci sasaitya आमचे पासून मागपोवीत आत्मा आमचे रासमून Bovortia bogta kaitan chivianomunia devaci sasaitya आमचे पासून मागपोवीत आत्मा आमचे रासमून Bovortia bogta kaitan chivianomunia devaci sasaitya आमचे पासून मागपोवीत आत्मा आमचे रासमून Bovortia bogta kaitan chivianomunia devaci sasaitya आमचे पासून मागपोवीत आत्मा आमचे रासमून Road sarak moima tarokak moima uvatya deva moima Soshe adi toshe zata ani sasnacha sasna Amen. 우वत्या पोक्ता कायतान जीव्यानोमुन्यं देवाचे सासायच्या आमचे पासून मागपोवीत आत्मा आमचे रासमून उवत्या पोक्ता कायतान जीव्यानोमुन्यं देवाचे सासायच्या आमचे पासून मागपोवीत आत्मा आमचे रासमून उवत्या पोक्ता कायतान जीव्यानोमुन्यं देवाचे सासायच्या आमचे पासून मागपोवीत आत्मा आमचे रासमून उवत्या पोक्ता कायतान जीव्यानोमुन्यं देवाचे सासायच्या आमचे पासून मागपोवीत आत्मा आमचे रासमून उवत्या पोक्ता कायतान जीव्यानोमुन्यं देवाचे
देवाचे सासायच्या आमचे पासून मागपोवीत आत्मो आमचेर आसुमून रोज साराक मोहिमा तारोकाक मोहिमा पुरवर्त्या देवाक मोहिमा zawsze adi doshe zata ani sasnacha sasa amen Bovortia bogta kaitan chiviano munia deva chisa saicha आमचे पासून मागोवेत आत्मो आमचे रासुमून Bovortia bogta kaitan chiviano munia deva chisa saicha आमचे पासून मागोवेत आत्मो आमचे रासुमून Bovortia bogta kaitan chiviano munia deva chisa saicha आमचे पासून मागोवेत आत्मो आमचे रासुमून Bovortia bogta kaitan chiviano munia deva chisa saicha आमचे पासून मागोवेत आत्मो आमचे रासुमून Bovortia bogta kaitan chiviano munia deva chisa saicha आमचे पासून मागोवेत आत्मो आमचे रासुमून Roz sarak moima tarokak moima Bovortia devak moima Zawsze adi doshe zata ani sasnacha sasta amen Bogda kaitan chiviano munia devache sasayecha आमचे पासून मागपोवीत आत्मा आमचेर आसुमून Bogda bogda kaitan chiviano munia devache sasayecha आमचे पासून मागपोवीत आत्मा आमचेर आसुमून Bogda bogda kaitan chiviano munia devache sasayecha आमचे पासून मागपोवीत आत्मा आमचेर आसुमून Bogda bogda kaitan chiviano munia devache sasayecha आमचे पासून मागपोवीत आत्मा आमचेर आसुमून Bogda bogda kaitan chiviano munia devache sasayecha आमचे पासून मागपोवीत आत्मा आमचेर आसुमून रोज साराक मोहिमा तारोकाक मोहिमा Bovortia devak mohiमा Zawsze adi doshe zata ani sasnacha sasa amen Prayer to Saint Cajetan. Glorious Saint Cajetan, Glorious Saint Cajetan, acclaimed by all people acclaimed by all people to be the Father of Providence, to be the Father of Providence, because you provide because you provide miraculous aid miraculous aid to all in need. to all in need. I stand here I stand here before you today, before you today, asking asking that you present that you present to the Lord to the Lord our God our God the requests the requests
that I confidently deposit that I confidently deposit in your hands today. in your hands today. May these graces May these graces that I now request that I now request help me help me to always seek to always seek the kingdom of God the kingdom of God and His righteousness, and His righteousness, knowing that God, knowing that God, who dresses with beauty who dresses with beauty the flowers of the field the flowers of the field and abundantly feeds and abundantly feeds the birds of the sky, the birds of the sky, will give me all other things. other things. Amen. Amen. Muncha mudlo, Vortya Deva, Pitu Sultayadni Kamsu No man, no man, no man, Munyaya, Hoibo, Moima Vortya Deva, no man, no man, no man, Munyaya, Hoibo, Moima Vortya Deva. Babuchi, Pudachi, and Pavidatmachi Naveen, Sarasvotumchi, Savyasung, Tumche Savyasu, Mughal Babino, Ais, Amsodis, Aminial Kotelang, Kushibashin, Yadnik, Sevakutta. Yadnik, Apli Pujitso, Mukutta. And Devan Dillo Muk, Unbung, Apli Purjik, Faukutta. Ais, San John Marivianito, Ais, Porob. And the Sogla Yadnikan so Skari. Ais, Makuya, Sogla Padri Pasat. Pap Sebe Pasat, Bishop Bispa Pasat. And so Pope Benedict Borona, Oshe Newsachir Sangla, so Tachi was Sutamakuya. Ais Tileavado, Ya Vade Pasot, Vadekara Pasot, Amimakuya. And Jitle Bauberno, Ami Adnika Pasot Maktown, Titli Porza Bagionzata. The moment we pray for a priest, the priest's holiness inspires the parishioners and they become holy. Here I Chedisami Makuya. And Makuya Sokla Sansarak Ubaruya. And Makuya Pidesa Basot. Makuya Melle Basot. Makuya Che Sostat Buktat Tanchi Basot. Ang patki surpadeda devak antum ka babanino masukunya saran sangta manan chidun tanan saran vaitadan barisudun avisaiti patka kalen amaso prat amaso buddha prat epasot bagyan sadan sankran mari sokledio dutani bhaktan and ka babanino mujikatir amcha sarasvara devalaki Surpadodadi am Chipat Kambokshunk, and am Kansasucha, Chivita Pao, Amen. Swamia Kakutkor, Sumya Kakutkor, Krista Kakutkor, Krista Kakutkor, Swamia Kakutkor. Sumya Kakutkor. Koroste Magat Bauberno.
सर्वेस्पर आमचे दयाळ बापा बागेंच्या वियांनींग थंय बरे गवंडेची उर्बेन बोल्लोय आनी वाट चुकून गेल्ल्या शेड्यांक तुजेशी पोत्तून हाडूंक आनी तुजे पोरजेक सर्गीचे वाटेन थोलून व्हरूंक ससणिकायेच्या शाणेपणाचे सुगणांनी नेटवयलोय. ताची देख घेवन आमचे यादनीक जेजू सारके बरे गवंडी जावन आनी तांचे सांगात आमी सगळीं आतांच्या भाव भयणीच्या आत्मीक बरेपणा पासत उर्बेन वावरूंक सासणेच्या संतोशान आमी पावूंक आमच्या स्वम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी रासवत चलयता सासणेच्या सासणान. आमेन. धर्मदूताच्या इतिहासा वेलें वाचप. त्या शारांत शुभ वर्तमान परगटून जायते शीस केल्या उपरांत पावलू आनी बार्नाबास लिस्त्रेक, आयकोनियमाक आनी आंतोकेक परतले. तांणी शिसांक घोटाय दिली आनी भावार्थान थीर रावात म्हूण सांगलें. देवाच्या राज्यांत भितर सरूंक जायते कोश्ट दोग आमी सोसूंक जाय अशें ते म्हणटाले. दर एके पवित्र सोबेक तांणी जाणटे नेमले आनी मागणी आनी उपास करून ज्या सोम्यांक तांणी भावार्थान मानून घेतलोलो त्या सोम्याचे आदीन तांकां केले. पिसिदिया प्रांतांतल्यान ते पांफिलेक पावले. पेरगांत देवाचें उतर परगटोच ते आतालियेक देंवन गेले आनी थंय थावन तारवार बसून ते आंतोकेक पावले. ह्या शारांत थावन ते भायर सरले तेन्ना थंयच्या भावार्थांच्या जोम्यान पावलूक आनी बार्नाबासाक तांणी आतां सोंपयल्ल्या वावरा पासत तांकां देवाची मोजत मागून ताच्याच हातांत घाले. हांगा पावतोच थंयची पवित्र सभा तांणी जमयली आनी आपणा मोरवीं देवान केल्ले तितल्याची खबर तांकां दिली आनी कशे भाशेन विदेशांक तांणी भावार्थाचें दार उगडलें तें बी तांकां सांगलें. शिसा बाराबर ते थंय जायतो काळ रावले. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. आमचो जबाब सर्वेस्पोर सियोन शार नव्यान बांदतलो आनी व्हडा दोबाज्यान दिश्टी पडटलो. आमचो जबाब सर्वेस्पोर सियोन शार नव्यान बांदतलो आनी व्हडा दोबाज्यान दिश्टी पडटलो. जेन्ना सर्वेस्पोर सियोन शार नव्यान बांदतलो आनी व्हडा दोबाज्यान दिश्टी पडटलो तेन्ना राष्ट्रां सर्वेस्पोराच्या नांवाची भोक्ती करतलीं आनी पृथ्वीचे सगळे राज्यां तुजे मोहिमेक मान भोवमान दितले. आदार नासलेल्यांचे प्रार्थन तो आयकतलो. तांच्या मागण्यांची बेपरवा करचो ना. आमचो जबाब सर्वेस्पोर सियोन शार नव्यान बांदतलो आनी व्हडा दोबाज्यान दिश्टी पडटलो. जल्मुची आसा ते नवे पिळगेन सर्वेस्पोराची स्तुती करचे खातीर युगांचे युगान हें सगळें बरयल्लें आसूं दी. आपल्या उच्च पवित्र ठिकाणा थावन सर्वेस्पोर ओणो घालो. स्वर्गार थावन पृथ्वीचेर ताणें दोयाळ नदर घाली. कैद्यांचें रुदन ताणें आयकलें आनी मरणाचें फर्मण पडलोल्यांक ताणें सुटका दिली. आमचो जबाब सर्वेस्पोर सियोन शार नव्यान बांदतलो आनी व्हडा दोबाज्यान दिश्टी पडटलो. तुज्या सेवकाच्या भुरग्यांक सुस्त आनी शांतीन जिवंक मेळटलें आनी ताची संसद सदांकाळ तुज्या दयेन मुखार वाडटली. सर्वेस्पोराचें नांव सियोनांत गाजूचे खातीर आनी जेरुजालेम मदें ताची स्तुती करचे पासत देशा देशांचो आनी राष्ट्रांचो लोक जमा जातलो आनी एका ताळ्यान सर्वेस्पोराचें वंदन करतलो. आमचो जबाब सर्वेस्पोर सियोन शार नव्यान बांदतलो आनी व्हडा दोबाज्यान दिश्टी पडटलो. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. गुरुजी, तूं देवाचो पूत, तूं इस्रायलाचो राजा. Alleluia.
सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसून आनी तुमचे सवे आसूं मादेव परमणी जेजू क्रिस्ताचे शिवर्तमान महिमा तुका तुका तुम्या जेसून आपल्या शिसांक म्हळें तुमकां हेरांनी गुरू म्हणून पाचारून म्हूण तुमी आशेव नाकात कित्याक तुमचो गुरू एकलोच आनी तुमी सगळीं भाव भयण संवसारान कोणाकूच तुमचो बाप म्हणून नाकात कित्याक तुमचो बाप एकलोच आनी तो स्वर्गार आहा आनी तुमी आपणाक गुरू म्हणून घेवं नाकात कित्याक क्रिस्त एकलोच तुमचो गुरू तुमचे भितरलो कोण व्हड तो तुमचो सेवक जावचो आपणाकूच वयर काडटा ताका देव खाला उडयतलो आनी आपणाकूच खालतो जाता ताका देव वयर काडटलो जेजू क्रिस्ताचे शिवर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्त बाबूनो आयज पास्टर्स डे आनी आयज आख्या संवसारान आमी सेंट जॉन मॅरी वियानी हो आमचो आस्कारी पाद्रींचो यादनिकांचो पाप साहेबाचो बिस्म साहेबांचो आनी आयज आख्खो संवसारभर लोक यादनिका बसत पाद्री बसत मागता सान कायतानच नियाळ मागीर कोत्तेले आमी सो हांव 3 पाद्रींची इल्लीशी वळख तुमकां आयज दिता पयलो जॉन मारी वियानी मागीर सान कायतान आनी मागीर आमचो गोंयचो भाव पाजेवास जॉन मारी वियानी फ्रांसाचो सान कायतान इतालियाचो आनी आमचो पाजेवास गोंयचो तो इंडियेचो जॉन मारी वियानी भाव भयणो फ्रांसाक जल्मलो आनी तुमी जाणात त्या टायमार झूज जातालें आनी पाद्रींचेर आनी रिलिजियसांचेर जायत्यो वायट जाताल्यो ते वस्तू पाद्री लिपोन रावलेले आनी म्हणटात की जॉन मारी वियानीन गुप्ती कुम्यान क्रिजन घेतलो आनी मागीर आमी जाणो नापोलियन आसलो त्या झूज म्हणटालो ते मिलिटरीन ताका जॉयन जावचें पडलें पूण 2 दिसांनी तो दुयेंत जालो आनी मागीर एकसुर्यो तो वांगडे बरोबर लिपून रावलो आनी हे सोमतोश मागीर पाद्री जाता जायते जाण म्हणटा ताका गिन्यान नासलें म्हूण पूण देव गिन्यान तो चलयतालो आनी आर्ट्स म्हणटा ते गांवांत ताका घालो आनी तिचो सगळे फसपाय चलताल्यो आयताराच्या दिसा नाच उण्णां बेबदिकाय सगळें आनी तो सांगतालो लोकांक बरीं जायत म्हूण आयज आमकां जबाब शिकयता आदार नासले जे प्रार्थना तो आयकतलो तांच्या मागण्याची बेपरवा करचो ना सो मारी वियानी रोजारांनी आपल्या 12 वरां कुमसाराक रावलो आनी न्हिदोन आसलो आनी हे भशेन तांणी ती आज गांव भागयोंत केलो म्हणटात की 4 पावटी तो फिगो सोडून वचूंक सोदतालो एक मंक जावपाक पूण देव ताका थंय दवरता आनी आयज पळयशात जाल्यार आज गांव फांकला संवसाराक कित्याक तो सोदतालो पिडेस्तांक कोण पिडेस्त अदीक करून आमी म्हणटा स्पिरिच्युअली सीक म्हणटात की 15 वयर वरां पासून तो कुमसोदरीन बसतालो लोकांक निवळ करपाक लोकांक परतून देवाशी हाडपाक आनी ते पासत किरकोळ केल्लो मनीस देव वयर काडटा ताका स्वभाव म्हणून आमकां
जावं जामारी वियांनी उलो कोत्ता अदीक करून आमचें अंतस्कन आमचें स्पिरिच्युअल लायफ पळोवंक आमचें जिवीत पळोवंक आयज पळयात पयलें वाचप बरें वाचप पावलो गेलो खंय गेलो हांगा थंय भोंवता कितें करूंक देवाचें उतर परगट करूंक भलायकी दिवंक स्पिरिच्युअल भलायकी आत्मीक भलायकी लोकांक दिवंक आनी तो फळवंत जाता ह्या गांवांनी सो आयज आमचें स्पिरिच्युअल लायफ आत्मीक जिवीत पळोवया दुसरे सुवातेर सांत कायतानाची खबर तुमी आयकले ह्या 4 दिसांनी सांत कायतानाची माय दुयेंत जाली पोत्तून ताका घरा वचचो पडलो माय मेली आनी मायक जाय आसलें ताजो काल सांगलो तुमकां 2 वर्सां जावन बापूय मेलो मायक जाय आसलें ताणें चालू दवरलेलो वावर बापायचो आनी तिचो म्हूण तो कितें करता घर दार सगळें विकता आनी कितें मायच्या उगडासाक हॉस्पिटल उगडटा हें हॉस्पिटल कित्याक उगडटा तो इनक्युरेबल्स जी कोण बरी जायनान आनी मनाची तेंगशेक पावल्यान दोज आर वेटिंग फॉर द सनसेट तांकां तो कुयदाद करूंक लागलो आनी एक पिक्चर आहा बाब ताचें पेंटरान प्रिंट केलां तो एक आत दाखयता स्वर्गार आनी दुसरो आत पिडेस्तांच्या गायेचेर दवरता आनी तो म्हणटात की ताच्या जिवितान तो उमो घेतालो म्हूण गायांचो लोकांक दाखोवपाक की आपणाक ही पिडा येवची ना आनी पिडेस्त ताका वेंग मारताले सो आत्मीक इलाज आनी कुडीक इलाज तो मनशांक दितालो आनी ताचे बरोबर लोकूय तुमचे भशेन आनी पाद्री पासून येताले आनी कुयदाद करताले ह्या पिडेस्तांचो तिसरे सुवातेर पांचवेवाजाची खबर जाणात तुमी आयज सांगून म्हजे लागीं खबर जावची ना पूण आमचो गोंयचो भाव खंय गेलो श्रीलंकेक गेलो कितें जालें तिचोर पिडा आयली कसली पिडा आयली अस्काची पिडा आयली स्मॉल पॉक्साची पिडा आयली हे भाशेन पळय लोक मरता ते भाशेन लोक थंय मरतालो मरत रावतालो तो हांदार मारतालो तांकां पुत्तालो राजा पातशाय सगळे सोडून गेले तो गांव राजमहाल सोडून गेले पूण सुसेवास आनी ताजो बाचो रावलो थंयसर म्हणटात की तो मोडकी भर हळद घालून उकडटालो आनी होदीच्या उदकान धुतालो कोणाक धुतालो तांची गाय धुतालो तांकां पावतालो तांकां धीर दितालो तांकां आदार दितालो कोणीय तो जावं प्रोटेस्टंट जावं ताचे जुस्ताले ते बुद्धिस्ट जावं सिनालिस्ट जावं तमिलियन जावं क्रिस्तांव जावं एक सारको तो पावतालो आनी म्हणटात की कितलींच मोडी तो पुत्तालो तो आनी ताजो बाचो आनी बाराबोतचे पुत्ताले इगोस्तांनी एक हॉस्पिटल करून घाल्लें आमी जायती पावटी बाबडना आयकता फ्लॉरेन्स नायटिंगेल तिची खबर युरोपाक हो आमचो फ्लॉरेन्स नायटिंगेल सुसेवास आनी ते पासत बाबडनो आमी जायते जाणां कडेन ताची खबर नको आयज श्रीलंकाचो लोक ताका दिनवासता आनी राजा मागीर येता सगळें पालोवन जातोच आनी मागीर पळयता ताचो वावर एक बुद्धिस्ट राजा एक्नॉलेज करता ताचो वावर आनी ताका म्हणटा गोंयचे पाद्री हाड पासेवास भियोंक ना आनी ते पासत बाबा न्हू ह्या पॅन्डेमिकाच्या सुमयार आमी सुसेवाजाक उलो मारूंक जाय फाटल्या सांत कायतानाच्या जिवितान तुमी जाणान फ्रांसाक बुबॉनीक प्लेग म्हण आयली आनी बुबॉनीक प्लेग हेच भशेन हे पळय कोरोना वायरस तेच भशेन आनी तो लोकांक हेल्प करतालो आदार दितालो जेन्ना पाप साहेबान ताका परगट केलो ब्लेसड म्हूण 600-700 लोक दिसाक मरताले पूण ताच्या फेस्ता दिसा त्या दिसा नेपल्स म्हणटा हांगा कोण मरोंक ना ताच्या फेस्ता दिसा जावं गोंयांत पाजवा जावं गोंयांत जावं कानारान जावं श्रीलंकेन पिडेस्तांचो वयस आनी आयज हे ताणें केलें कित्याक तेगाय ह्या भावांनी कित्याक केलें
कित्याक जेजूचे ते रूपकार. आयज याज्ञीक जेजूचो रूपकार भाव भयणो. आयज पाद्रींक व्हडलीं व्हडलीं जेवणां नाकात तुमची. आयज पाद्रींक तुमचे व्हडले व्हडले गिफ्ट नाकात. आयज पाद्रींक तुमी ह्यो त्यो वस्तू दितात ती गरज ना. ताचे परस ईमेल धाडचे सुवातेर नी मेल धाड. दिमेर रावन याज्ञिका बसत माग भाव भयणो. याज्ञिका बसत माग. ते फ्रॉम द क्रेडल टू द ग्रेव तुमकां पावतात. पायण्यान ते मरणान तुमकां पावतात. नाल्यार पळयात तांचें जिवीत. सो आमी नी मेल धाडूंक जाय ह्या पाद्रेंक देवा कडेन. वी हॅव टू प्रे फॉर आवर प्रीस्ट. कितें जावचें म्हणटे आयचे शिव वर्तमान सांगता आमकां. आपणाकूच उंच काडटा ताका देव खाला उडयतलो आनी आपणाकूच खालतो जाता ताका देव वयर काडटलो. की ल्हानवीक जावचें म्हण आमचे पाद्री. सो कोणें तुजो बावतिजम केला, कोणें तुजो क्रिस्म केला, कोणें तुजो कोमया केला, कोणें तुजें काजार केला, रेस्पेर केला, तुका संदेशां लायला, तुजो एकवट केला गरोब्यान, त्या पाद्री बसत माग. आनी संवसाराचे सगळे याज्ञिके बसत माग. दुसरे सुवातेर भाव भयणो आमच्या जिवितान आमी याज्ञिकांक तेंको दिवंक जाय. चुकतात आमी, पडटा आमी, तेन्ना तुमी हात दिवन उबारूंक जाय, हेल्प करूंक जाय. याज्ञीक पाप साहेबाचें मन, विस्म साहेबाचें मन परगट करता. They give us the love of God. They give us the love of Jesus. They give us the love of the Holy Spirit. तेन्ना एक्सेप्टन्स आसूंक जाय. कोणूय पाद्री जावं तो, कोणूय तो जावं, म्हज्या मना सारको पाद्री मेवचो ना. म्हाका जाय तसो पाद्री मेवचो ना. बिशप पळय नेमणूक कोत्ता त्या पाद्रीक मानून घेया. न्हय मागण्यान पूण सपोर्ट आमी करूंक जाय. कितें फिगोर्जीन बरो वाव जाता. आयज पळयता आमी आमचे फिगोर्स आतां बंद पडल्यात, पण जेन्ना फिगोर्स आमचे उक्ते जातले कितलो लोक हेल्प करता त्या पाद्रीक. तो पाद्री दुयेंत जावं, तो पाद्री अशकत जावं, तो पाद्री चुकूंक आमी आसा ताका उबारूंक. आनी म्हणटा फादर भिये नाकाय, आमी आसा तुजे बरोबर, आमी दिता धीर तुका, आमी तुजे पांय हात आनी दोळे. आनी ते पळयात आमचे पॅरीश कावन्सिल्स, आमचे ह्यो त्यो वस्तू चलतात, काय बरे गोंयांत चलतात. कित्याक आमकां पाद्रीचो मोग आसा आनी पाद्रीक आमी सपोर्ट करता. तिसरे सुवातेर आमची आपोवणी. जायते फावटी सोयी कितें जाता, शेजारचो भुरगो दिश्टी पडटा आनी आमी कितें मागता, शेजारचो भुरगो पळय तांगेर भुरगे आहात ते पाद्री जाल्या पुरो म्हूण. आयज भाव भयणो तुज्या गरोब्यान माग पाद्रीचे आपोवण्याक. Start at home. Say, Lord, I pray for my son so that he may become a priest. We always have the habit to look at the neighbor's sons and say, I hope they become a priest. His sons become a priest. So today, start at home. Pray for vocations. आपोवण्या पासत आमी मागुया. आनी याज्ञीक भाव भयणो कितें करता, जे आयज आमकां जबाब सांगता, तुज्या सेवकाच्या भुरग्यांक सुस्त आनी शांतीन जिवंक मेळटलें आनी तांची सोसूत सदांकाळ तुज्या दोळ्या मुखार वाडत वेतली. जे आमी मागता आमचे पाद्री प्रसाद, जो आमी सपोर्ट करता आमचे पाद्री प्रसाद, जे वस्तू आमी आमच्या आपोवणे पासत मागता, आमचे आपोवणे वाडले पुरो म्हूण आमच्या गरब्यान, तेन्ना ताची सोसूत सदांकाळ तुज्या दोळ्या मुखार वाडटली. सो आयज याज्ञिकांचो दीस. 3 याज्ञिकांचें जिवीत, धाकटें जिवीत तुमचे नदरे मुखार घाला. जोसेफास आमचो गोंयचो, पूण तो श्रीलंकेचो आपोस, कानाराचो आपोस. सान कायतान आर्जेंटिना, सान साल्वादोर, ब्राझील हांचो अस्करी.
जॉन मारी वियानी सगळ्या संवसाराच्या पाद्रींचो आस्कार्य. सो तेगी पाद्री कडेन आमी मागुया आयज. कितें मागुया? तुमी तेगायनी जाय तो वावर केलो आनी आयज आमी तुमचे कडेन मागता की तुमी देवाक मागणी उबारात आनी हे पेस्ट पिडा जी आमचेर पेस्टिलन्स पळय आयल्या, पॅन्डेमीक आयल्या, ती निवार म्हण आमचे वयली. आनी कोणाचेय मनान, सायंटिस्टाच्या मनान गिन्यान घाल, उसवाट दी, एक बरें वासीन काडूंक आनी ही पिडा आमची वयली नपयत जावंक. हे आयचे दिसा मागुया. मागुया बाबनो आमच्या पाप साहेबास पासत फ्रांसीस, आमचो आदलो पाप साहेब बेनेडिक्ट बरो ना ताचे वसत मागात. विस्मा साहेबा मागात. पाद्री वसत मागात. मागुया आमचे गव्हर्नर बसत. जाय ते कडेन पिडापीट दितात यादनिकांक. तेसांनी इगोजो मोडटात आनी दुसरी देव मंदिरां बांदतात. पाद्रींक प्रिजांनी उडयतात. लौकिकांक धर्म परकोटणी कोत्तात म्हूण भितर उडयतात. तांचे पासून मागुया. मागुया आमच्या गोंयांत केसी वाडोतात. मागुया आमची इंडियेंत कितलोच लोक पिडेंत आहा. मागीर संवसारान कितलेच क्रोरभर लोक पिडेक सांपळलेलो आहा. मागुया जे बरे जाल्यात आनी घरा आयल्यात, पावल्यात, ते भाशेन सगलो लोक बरो जावंक, घरा पावंक. आमचे जायते पाद्री गोंयांत बरे नान, तांचेय बसत मागुया. तुमचे घोराब्यान कोण बरो ना, उबारात ताका आतां. आनी साबीन मागीर तुका उलो मागता ही सगळीं तूं यादनिकाची आवय, पाद्रींची आवय, सगळे पाद्री बसत माग आनी संवसारा बसत माग. मागीर आमी कितें नको मागूंक तें तूं आमच्या नांवान माग. नमान मरे कृपेन बोलले सरीस्पोत येताय सा श्रेमदेन सुदैव आनी सुदैव तुजो पूज जेसू भगेंती मरे देवाची माय आमा बापे खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळा बाबा आमची मागणी आय क्रिस्ता आमच्या सुमी अरवी. आमेन. Bapak namci beliran surpada dada bapak manda daslen saman mereka तुमच्या दांतले बलिदान प्रमाणे कानी महिमे आमचे आणि सुबीच्या दाक सर्वेश्वर मानून घ्या. सुपद दादा आणि वर्ते देवा तुझे बागेंतीचे उगडासक येवन समोर भोवन तुझे थोरपण आमी ओळखून घेता आनी तुजे मुखार सोपडून तुका उलो मागता. आमचे गोवण्या काळ तुजे मोगान जिवन
सासणाची सोडून जोडूंक आमकां फावो कर क्रिस्ता आमचे स्वामी वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमची सवय आसूं आनी तुमचे सवे आसूं आमची काळजो उबारुया आनी ती आमच्या परस्पर सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिनवसिया वय अशें आमी करूंक बापा आयज आमी तुका दिनवास खायदो नितीचो आनी आमचे फायद्याचो तुज्या भक्ताच्या मानांक वियानीच्या मानांक आनी आमचे कायतानाच्या मानांक ही परब आनी हे नवें समोरमूंक तुजे पोरचीक तूं फावो कोत्ताय ताचे पुनर्जीवन जिवीत आमकां धीर दिता ताची शिकवण आमची गिन्यान उजवाडयता ताचे मागण्याच्या धर्मान तूं आमकां सांबाळताय देखून आतां सगळे दिवतर बरोबर तुजी स्तुती आमी गायता पवीत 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 दोलबरांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरल्यात तुज्या वैभवान उंच सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय उंच सर्गी तुका जय जय सगळे आमच्या पाद्रींक ह्या ताटान आनी कालशीन घालून देवाक उबारुया जायते आमचे बस्तड्यान मेल्यात तर जिवे आहात तांकांय उबारुया बाबा कोणूच पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची सर ह्या पवित्र मेंग घालून देणी पवित्र कर्म मागता जावं ती आमकां आमचे सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रकम आपलीच कशीन कॉस्ट म्हणून सुसुवेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्याशी संग दिलो आनी बडे ओ तुमी समेश घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमची विसंत समर्पणची तेच पण जेवण जरूस आनी कावज घेतली तुका नव्यान वस्तू हे पेशी संग दिली आनी म्हळे समेश घेयात आनी पियात ही म्हज्या रक्ताची कावज नव्यानी ससणी कोणाची रकाव पातकाची बॉक्सन मेचाक तुमची बेसोत आनी समेश म्हणजे बेसोत ते वळोल दिले हे म्हजे ग्रसक Lord, it's good for good to hear. सुमिया Jesu, आमी ओंदो कातां आनी कालशींतले पियेतां इतले पावटी तूं वैभवान येसर आमी तुजें मरण पुरगोडटा बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्ती बरे ग्रास करता आनी हो जिविताचो दोनी सरोणीची कांस तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी ती सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनवास जावं आनी जी शिकवणी रगत शेवटेन आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यान एकठांय करून आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराकी प्रतिमेची विसरली पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमचे पाप सेवा फिलिप आमचे बिस्म साहेबा आनी हेर सगळे पाद्रींक प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरोसो दवरून मेलें ते आमचे सगळे भाव भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोठीन मेलो समेस्तांक तुजे बोजडीत मुखार मोळपणे फाव कर आमा समेस्तांची दया करून मागता आंकवार मरे देवाची माई संगती तिचे पुती बेगीन सुसे बेगीन धर्म दिता सूर काळी तुका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बरोबर सन कायताना बरोबर संचन मारिवियानी बरोबर पासेवाजा बरोबर सासूचे सुखान आमकां वांटो दी ताजे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुजे पुता त्या जेजूरवी त्याचे संगता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर्वपदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससाच्या सासनान आमेन जिसून शिकयल्या मागण्यांक सगळे आदनिका बसत आमी मागुया आनी मागुया आमचे थंय आमचे गरब्यांनी प्रेयर सपोर्ट आमचो आदार धीर आदार पाद्रींक आनी ते बरोबर आमचे गरब्यान आमी मागुया पाद्री उपसूंक आनी हे देवाक आतां उलो मारुया आमचे बाप्पा सर्गेच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुजें राज्य आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली सुरेशपुरान सुरवायतली आमकां निवळ दय करून जिवितान सुवस्क आमकां दी सुंचे सुखाक आमच्या सदुंडारा जेजू क्रिस्ताचे नेंग भरोशो तेकता तर आमकां तुजे दार काकुती सर पतकांनी सुटय सुराकातांतली वाठाय
कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या सस स्वामी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दोतांक म्हळ्यार आमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमचे पातकांचे न्हय पूण तुजे भोव सेवेचे भाव दिश काल आनी तुजी कशी पण तुका शांती दी तुसिक एकवदान सांबाळ तुजी येता राजू चलयता सासनाच्या सासनान आमेन. स्वामीची शांती सुद्दां कावची सवे आसच्यो मेकांक शांती दिव्या देवाचे शेळे संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. O Jiva Jesu, idewa shili sonsaci pamp kadiri, shili chana apelenti sabaki, smia, temaji bitorinci makafona, shekatsuchan, म्हाका भलायकी मेवतली. मोजा जेवणाक येयात बाबून कुशीन बसात मोजे कुडी रोगतान कुशीदा दोस जायात मोजा जेवणाक येयात बाबून कुशी बसात मोजा कुडी रोगतान कुशीदा दोस जायात जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिवीत आमचें जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिवीत आमचें जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिवीत आमचें जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिवीत आमचें. प्रार्थया सर्पदेला देवा तुवें आमकां दिल्ल्या पवित्र जेवणान आमी दादोशी जाल्या भाग्यांच्या मारी वियानींची देख आमचे दोळे मुखार दवरून तुजी सेवा सदां भोगतीन करूंक आनी मोगान सुडसुडायेन आमच्या भाव भयणींच्या गोरजांक पावोवंक आमकां कृपा दी क्रिस्ता आमच्या स्वामी वरवीं आमेन. सगळ्यांक तुमकां थँक्यू म्हणटा कित्याक जायतीं जाणां तुमी म्हजी पासतूच न्ही पूण सगळे पाद्री पासत मागतात आनी ते पासत तुमकां दिनवासता. दुसरे सुवातीर तुमचो बावतिजम केला क्रिजम केला कोमुनिया दिला तुमकां मागीर काजारां केल्यान ओ संस्कार दिल्यात त्या पाद्रींक एक फोन कर आनी ताका विश कर ही सोयी दवरात विश करात आनी म्हणात फादर आमी तुजे पासत मागलां आनी मागता उगडास करात त्या पाद्रींचो. आमचे बसोडी गुडचीन जायते पाद्री मेल्यात 47 सान आमकां पदवीगार आहात तांचे पासत मागप जिवे आहात पदवीगार तांचेय बी पासत मागात आनी तुमचे तेरसान जावं तुमी कितें सॅक्रिफायस करतात यादनिका पासत मागात. आनी हांवें तिसरी गोश्ट म्हणल्यार म्हज्या प्रवचनान घराब्यांत आपोवणी मागात. प्रे इन युअर होम फॉर वोकेशन्स आनी देव हें बींग घालतलो भुरग्याच्या काळजांत ही खात्री म्हाका आसा. सो आनी एक फावट तुमकां थँक्यू म्हणटा. सदां 5 वरांचेर आमचे 4:45 9 जातले आनी मिस जातले. आयतारा दीस 9 वरांचेर आमी
मीस घालतल्या फेस्ताची. सो वांटो घेयात बापण्णो हे नवे नेम तुमचो आस्कारी तो म्हजोय आस्कारी तो वांटो घेवंक जाय आमी. आनी पळयता हांव की कितलेच जाण व्यू कोत्तात वांटो घेतात. हांगा इगोज बत्तली आसली नोयनेच्या दिसांनी पूण ह्या कारणाक लागून आमचे बंद आहात इगोर्जो. सो घरा वांटो घेयात. Sorrispo तुमचे सवे आसूं आनी तुमचे आसूं पळयता ती बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचे आशिर्वाद घालून आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.